विसवा उपरांत आमकां येवकार. काणकोणा येवपी फळांचेर कॅमिकल सापडिल्ल्यान थळाव्या मदीं भिरांत पसरल्या. ह्या खातीर खबरदारी घेवपाक थळाव्यांनी मागणी केल्या. फक्त नुस्त्यांचीच न्हय तर फळांचीय तपासणी करची म्हण मागणी थंयच्या लोकांनी केल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. बरं, फाटल्या म्हयन्या सावन कितें आयकता तुमी, जे पळय सांगू येता खावपाचें गोंय राज्यांक, तें जावं नुस्त्या जावं जावं वेजिटेबल जावं जावं फ्रुट्स जावं, सगळें तें येता पळय तें मटेरियल, तें सगळें कॅमिकल एडेड आनी कॅपिटल एप्लाय केल्लें येता. हें थोडे लोकांनी सांगलें आनी प्रूव बी जालें. फाटले पावटी पळय मडगांव पळय फीश मार्केटांत तेन्ना रेड मारली आनी तेन्ना पळय कित्याक FDA'न क्लियर केलें सकाळ फुडेंच, कित्याक आमी ह्या फिशांक कितें आसा तें कॅमिकल एडेड आसा काय कितें आसा पयलीं क्लियर केलें. तें प्रामाणीक ती ऑफिसर आसा म्हणटा तेणी हें केलें, क्लियर केल्लें. पूण आतां थोडे दिसा आतां प्रमाण वाडत जालो आसा आनी आतां पळय त्या फ्रुट्सांचेर पसून पावल्लें आसा. आतां फ्रुट्सां फाटलीं शेनवार मार्केटान तुमकां खबर आसा काणकोणांत जेन्ना आमची जागृत आमगेले पळय आमगे यूथ आहा त्या लोकांनी रेड हँडेड तेंकां धरलो आसा, जे आंब्याक ते कॅमिकल लायताले आनी ते तेंकां धरून FDA'च्या मुखार पाव दवरलो. आनी तेन्ना ते क्लियर जालें, FDA'न तपास रिपोर्ट पसून हाडलो बाबा हेतूंक पॉझिटिव्ह आसली म्हण कॅल्शियम कार्बायड. मागीर आमकां ह्यात खबर आसून आमी ह्या लोकांक आतां कितले म्हळ्यार भितर आमी घेवप हें आमी पळोवपाक जाय. आमी थंय त्या वेळार तेणी FDA'क आमच्या लोकांनी सांगिल्लें बाबा हेजे मुखार पळय ज्यो फ्रुट्साच्यो वेजिटेबल्स गाडी येतात त्यो तुमी हाडयात, चेक पोस्टार चेक करात आनी मागीर भितर घेयात. पूण आमी आज हांगा सकाळ फुडें मुद्दम पळोवपाक आयले बाबा FDA'चे लोक हांगा चेक करता काय ना म्हण. पूण आज आमी सकाळ फुडें आयले आनी पळयल्यार फक्त हांगा FDA'चे लोक फक्त फीश चेक करताले आनी बाकीचे वेजिटेबल्साची गाडी ज्यो फ्रुट्साच्यो आहात त्यो चेक करनाहले. पण आमी तेंकां नजरे हाडिल्ली आनी आमी गाडी हाडयल्यो आनी तेंकां सांगलें पयलीं ह्यो चेक करात आनी मागीर धाडात. हेतून तर तेमी डायरेक्टरे उलोवन आतां चेक करपाचो मी इनिशिएटीव घेतला. चेक पसून ती म्हाका दिसता आमकां आमच्या समाधाना प्रमाणे ना, तिका ऑन द स्पॉट ती चेक जावपाची ना, हांगा तेंगे लॅबोरेटरी वचून ती चेक जावपाची आसा अशें आसा. एक वाटेन ह्या भरपूर म्हारगाय जाल्ली आसा, दीस काडप कठीण जाल्लें आसा, तातूंत भितर दोतोरागेर वचून ती वखदां गुळयो दोतोराची फी दिवप लोकांक खूब कठीण जाल्लें आसा. ताका लागून FDA'क तांकां कॉन्टेक्ट दिवपाचें की अमके धरलें की अमके तुमकां कमिशन. फ्रुट्सांचे आमचे तरेन आमी खंय तरी अलर्ट रावून ह्यो गोश्टी आमी सतत एक मिनट तरी आमी थांबोवपाचे प्रयत्न करतले. आनी आयज आमी पोळ्यां केला, फुडली एखाद्या शेनवाराक आमी काणकोण मार्केटांत अलर्ट हे करतले. आनी मेन गोश्ट म्हणल्यार ही रेड मारून तेंची गाडी हांगा थांबोवप हे इम्पॉर्टंट आसात, त्याच बरोबर काणकोणच्या पब्लिकेक अलर्ट करपाचो हो मुद्दो इम्पॉर्टंट आहा.